खेळ भूल पवित्र आत्म्याचे बळ तुम्ही घेतल्यात आणि संसारान शिमा पोर्यान तुम्ही म्हजे गोवाय जातल्यात. नियाला खातार ह्या वर्साचो गौळीक विशय म्हजो पाठलाव करात. हो विशय पवित्र सभा नियाळ करीत आसा आनी म्हाका आनी तुका जायते उत्तेजन फावो करता. खरेंच पवित्र स्नाना दिसा थावन आमी जेजूची पाठलावतारा. आमी जितली वाडटा तितली पवित्र आत्म्याच्या बळान भरून आमचे पवित्र सभेक आमचो सहकार दिवंक फावो. समाजान गरजेवंतांनी एकसुऱ्यांक आमचो आदाराचो हात पावोंक गरज. आमकां तीन तरेची पाटलावदारां शेवट पर्यंत गोवाय दितली दिश्टी पडटा. पयले यादनीक आपले घरदार आनी कुटुंब कुशीन दवरून फिरगोचेन शेवट पर्यंत जेजूचे गोवाय. दुसऱ्यो माद्री घरदार सांडून कोटांनी हॉस्पिटलांनी जाणट्यांच्या आनी अनाथ आश्रमांनी जेजूचे जिवे गोवाय. तिसरी लौकीक फिरगोजेच्या वावरान समुदायान आनी समाजांत आनी आपल्या वावर धंद्यांत मिसळ जावन खोरी क्रिस्तांव तत्वां जिवंक स्वतान नितीन आपली पावलां मारून जेजूक जिवी गोवाय दिवंक वावुरता. कोणाकूच बोटां दाखयनासतना आनी कोणाचीच तिखा करिनासतना कोण चुकता व कोण वायट करता हें पळयनासतना घडटा जाल्यार वावुरतल्यांक शाबासकी पाठोवया आनी गरज आसलेल्यांक आदार सहकार दिवन जेजूचो पाठलाव करुया. म्हजो थाराव पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरून जेजूचो पाठलाव करून जीवो गोवाय जावंक वावुरतली.